Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. हम लोग नहीं सकते ऐसा, ये क्या है? ये उन लोग का फंडामेंटल राइट्स है भाई, उन लोग को चाहिए बाबा। ये क्या ऐसा हम लोग देंगे? अभी इतना म्यूनसिपलिटी है, हम लोग लोगों को इतना ही कहना चाहता हूँ, यहाँ पे म्यूनसिपलिटी के पूरे लोग, आप लोग भी इसको जल्दी से जल्दी ख़त्म कर दो। मैं आपको ज़्यादा टाइम दूँगा। मानसून are starting ना ऑलरेडी। आयज मोर्मुगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांच्यांनी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतलें, port connectivity 4 lane project. Joint इन्स्पेक्शनान तांच्यांनी गेमानाचे इंडिया जे कॉन्ट्रॅक्टर गेमान इंडिया, तांचे ऑफिशियल्स, मोर्मुगांव म्युन्सिपल कॉर्पोरेशनाचे चीफ ऑफिसर, मामलतदार आनी अलॉंग विथ अदर फिशरमॅन आनी जे लोक ते रावता बायणा ते वाड्यावयले सगळे लोक आशिल्ले आनी एक इन्स्पेक्शन घेतलें. मोर्मुगांवचे आमदार संकल्प आमोणकरान आयज खंय तरी गेमन इंडियाक एक अल्टिमेटम दिल्लो आसा की जो रस्तो तांच्यांनी सर्वीस रोड केल्लो विजा पोनसान, थंय अजुनूय कंप्लीट जावंक ना, ताजें ड्रेनेज कंप्लीट जावंक ना आनी हाका लागून जायतें जें उदक आसा, जे घरान सायडीन जे रस्त्या सायडीन जे लोक रावता, तांचें उदक खंय तरी सांठून उरता आनी हेल्थ इश्यूज जावपाक लागले. बिसायड्स दीस, जेन्ना थंय लागीं एक सेवरेज प्लांट आसा, जायत्यो हेवी व्हेकल जेन्ना ते सिवेज सेप्टीक टँकर जेन्ना भायर सरता, भरपूर धुल्लो जाता. सो हाका लागून एक अल्टिमेटम दिल्लें आसा गेमन इंडिया की हो सर्वीस रोडाचें जें काम आसा, along with the drainage system, by 20th May, पावस चालू जावचे पयलीं करचें अशी तांच्यांनी मागणी केल्या. हम लोग नहीं सकते ऐसा, ये क्या है? ये उन लोग का फंडामेंटल राइट्स है भाई, उन लोग को चाहिए बाबा। ये क्या ऐसा हम लोग देंगे? अभी इतना म्यूनसिपलिटी है, हम लोग ये सीवरेज का है। ये हमारा ये सीवरेज का पानी ये ड्रेन में नहीं छोड़ सकते। नहीं, ये हमारा इंडियन जो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो आसा फ्लायओवराचो, एक बरी गजाल आनी गेमन इंडिया आमी सदांच म्हणटाले की they are also on record saying that they are into nation building. जेन्ना ते नेशन बिल्डिंगाचेर उलयता जाल्यार आयज तेंच्यांनी येदो व्हडलो फ्लायओवर केला, बरी गजाल आमच्या नेशनाच्या बाबतीन, इंट्रस्टान बाबतीन. पण हांगा जी फूल बायणा स्ट्रेच आसा, आयज पर्यंत हो टोटली निग्लेक्ट जाल्लो आसा. गेली 5 वर्सां आमी पळयता आनी कंटिन्युअसली 5 वर्सां आमचे जितले हांगा रेजिडंट्स आसा ह्या बायणा एरियेत आनी तशेंच मेन म्हणटा ते आमचे फिशरमॅन, जी फिशरमॅन कम्युनिटी आसा, तेंच्यांनी तेंचे कडेन 5 वर्सां जाले ते वचोन वचोन तेंचे कडेन पांय झरयले की बाबा आमकां हांगा ड्रेनेज दी. तर तेंच्यांनी जी लोकांची हांगा ड्रेनेज आसलेली पळय, ती टोटल कवर जाल्लेली आसा. कित्याक हे जेन्ना फ्लायओवर बांदतना सकयलचे सगळी पायपलायन तेंच्यांनी माती घालून सगळी पुरलेली आसा. ही पयलीं सकयल आसलेली, तेंच्यांनी माती घालून घालून ते आतां इतल्या हायटीचेर हाडलेले आसा आनी घरां आयज सकयल गेल्लेली आसा आनी तेंची सगळी जी पायपलायन आसा ती चॉकअप जाल्लेली आसा. आयज लोकांची हालत पळयली जाल्यार घराचें उदक जें आसा तें आख्खें भायर येयलेलें आसा. आयज हो रस्तो जो आसा, इनकम्प्लीट रस्तो आसा. स्ट्रेच फक्त 1.5 किलोमिटराचो आसा, बट आयज हो रस्तो सो करुना लोकांक अशे त्रास जाता. सगळे इनकम्प्लीट करून दवरलेले आसा. सो आयज हे फिशरमॅन हांगा आपलें पोट भरता, तांचो बिजनस आसा हांगा आनी वयल्यान आयज हे सगळ्या लोकांक आख्खो धूल खावचो पडटा. सो आयज आमी तांकां एक टायम बाउंड लिमीट दिल्लेली आसा, कित्याक आयज आमचो जॉयंट इन्स्पेक्शनाक आमचो चीफ ऑफिसर आसलेलो, मामलेदार आसलेलो, बाकीचे म्युन्सिपालिटीचे सगळे रिप्रेझेंटेटीव आसलेले, तशेंच गेमन इंडियाचे तेंचे रिप्रेझेंटेटीव आसलेले सगळे जाण. सो हांकां सगळ्यांच्या भितर घेवन सगळ्यांच्या लोकांच्या समोर तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा कितें बिफोर 20th of May, 20 मेच्या पयलीं आमी हे इश्यू सॉर्ट आवट करतले. आनी मेन म्हटल्यार तो आमी तांकां डिमांड केला हो रस्तो कंप्लीट करून दिवपाक, जे ते एग्री जाल्लेले आसा 20च्या पयलीं तारखेक. तेच्या पयलीं ते धुल्लो कंट्रोल करपाक लागून दिसाक दोन टँकर उदक मारतले म्हणून, सकाळचे आनी सांजचे. तेच प्रमाणे जे लोकांक हांगा ड्रेनेजीक लागून उदक सगळें साठलेलें आसा, जो हेल्थ इश्यूज आसा, मेजर म्हटल्यार सगळ्यांत चड इम्पॉर्टंट म्हणटा तो हेल्थ इश्यू जाता पळय, तो सॉर्ट आवट करपाक लागून तेंच्यांनी सांगलां ती बेगीनच्या बेगीन तेजे ड्रेनेज हे प्रोविजन करून दिता म्हणून, सो 20 मेच्या पयलीं. सो हेज्या लागून आमी तेंच्या कमिटमेंटाचेर सीओ आनी आमचे मामलेदार आनी गेमन आनी प्लस इन्क्लुडींग मी, आमी तेंचे कडसून टोटल तेंचो एक्शन प्लॅन जो आसा, 20 मेच्या पयलीं तो तेंकां ते रिटर्न दिवपाक लायलेलो आसा. ते रिटर्न ते चीफ ऑफिसरा कडेन दितले आनी तेजे उपरांत ते काम सुरू करून घेतले. After the complete completion of the drain and the 1 kilometer, 1.5 kilometer of the road should be completed till the sewage plant by before the monsoon. We said, "Okay, we will try our level best and we'll complete it." So any topics on drainage and all that they were Yeah, speaking? Drainage and this one, both the things. What issue they highlighted? What was the grievance? Grievances is because of the road is not completed. So when the sewage vehicles are passing, the धूल पूरा उनका घर में जा रहा है. So that should be arrested. So for which the okay, every day water sprinkling and same way The road also will try to get it completed. Till now, why the work has not been done, completed? No, till now this is the third priority. इससे First पहला तो priority is payment का loop issue था ना, one. Main Second priority was the loop two. Service road was the last priority. That is what the milestone they have. वास्कोच्यान पुरण मिडिया खातीर विक्रम नायक.